म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गाराज्यान भितर सरतसो ना, पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खोशी कोत्ता तोच स्वर्गाराज्यान भितर सरतलो. देखून ही म्हजी उतरां आयकत आनी ताचे प्रमाणे चलता तो आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, हांवर आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलेलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून ताचे प्रमाणे चलो ना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, हांवर आयलें, वादळ येवन तें घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. वय बाबड्यानो, सायबा सायबा म्हणून व्हडल्यान देवा देवा म्हणून कोण स्वर्गाराज्यान पावचो ना, पूण जो कोण ताचे कुशे प्रमाणे ताच्या उतरां प्रमाणे चलता तो आपलोच जागो स्वर्गार तयार करता. पूण जो कोण ताच्या उतरां प्रमाणे आनी ताचे कुशे प्रमाणे चलना तो आपलेंच घट्टान कोत्ता, ताचें जिवीत कोसळून पडटा. म्हणून बाबड्यानो, देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवया, ताचे कुशे प्रमाणे जिवया आनी आमकां स्वर्गार निवास तयार करुया. कित्याक आमी तो ताचे कुशे प्रमाणे जियेना, आमी आमचे कुशे प्रमाणे जियत जाल्यार आमी आमच्याच जिविताचें घट्टान करतले.